नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. गोंयान एक म्हत्वाचो विशय चालू आसा तो म्हणजे एसटी रिझर्वेशनाचो. गोंयचो एसटी समाज जो आसा तांकां राजकी रिझर्वेशन दिवपा खातीर हालचाली सुरू आसात. भारतीय जनता पक्षाच्यो बैठको वेगवेगळ्यो जातात. दिल्ली शिष्टमंडळां वयतात आनी रोखडेच एसटी समाजाक गोंयचें राजकीय आरक्षण मेळटलें असो एक एकंदर सूर आसा. आतां तो केन्ना मेळटा, केन्ना ती पुर्तता जाता ते पळोवचें पडटलें. बट ह्याच सगळ्या चर्चेन भितर, बोवाळान भितर आनीक एक म्हत्वाचो विशय जो फाटलीं कितलींशींच वर्सां गोंयान सुरू आशिल्लो तो म्हणजे गोंयचो धनगर समाज. धनगर समाजाचो एसटी भितर आस्पाव. आनी आतां हालींच कांय दिसा पयलीं एक बातमी आयल्या की केंद्रान गोंयच्या धनगर किंवा गवळी म्हणया ह्या समाजाक एसटीन भितर तांचो आस्पाव करपाक न्हयकार दिला. आनी ह्याच फाटभुंयेर आमच्या बरोबर आयज उलोवपा खातीर आसात गोंयचे ह्या समाजाचे नेते, आदले उपमुख्यमंत्री, आदले मंत्री, आदले आमदार बाबू कवळेकर सर. सर तुमकां येवकार. जशें हांवें म्हटलें की कितें हें आतां तुमचें जाता जाता अशें जालें आनी निमणें आतां हें जालें मेळना अशें म्हणून जालें. हें कित्या खातीर, कोणाची चूक, खंय कोण चुकले? नाही बाब, पळय मेळना अशें जालें पळय तें आयकून आमकांय शॉक सो बसलेलो जेन्ना आमी आयकलें तेन्ना. पूण जर आतां तें मागीर जाणा डीप वचून पयलीं उपरांत न्हू तें जें कितें आमकां ट्रायबल मिनिस्ट्रीन गोंयच्या सरकाराक कळयलां तें चुकीचें कळयिल्लें आसा. आरजीआयन तें तशें पळोवपाक गेल्यार रिजेक्ट केलें ना आमचो प्रपोजल. जशें आज पर्यंत जे 8 क्वेरीज काडल्यो अश्यो 9 क्वेरीज काडली तेमी. पूण ते ट्रायबल मिनिस्ट्रीने आमकां कळयताना तशें कळयलां की गोंयचो प्रपोजल, धनगरांचो प्रपोजल हो रिजेक्ट केलो. पूण तशें एक्चुअली ना. आनी तेका लागून मागीर सीएमानी ताबडतोब एक लेटर बरयल्लें आसा की ट्रायबल मिनिस्ट्रीक सामकें तेजेर ताशेरे उडलेले आसा की तुमी हें चुकीचें हें धाडलां की आरजीआयन तुमकां अशें रिजेक्ट म्हणलेंच ना. तेंच्यांनी आनी एक हें नोंद केला, निरीक्षण म्हणया किंवा आनी एक त्रुटी म्हणया. हय ती जर पयस जाली हय जाल्यार तुमी म्हणटा की परत आशा आसा म्हणून. सामकी परत आशा न्हू, सामकी फूल आशा आसा. कित्याक न्हू गेली 23 वर्सां आमी फॉलोअप करीत आसात. 2003 जेन्ना गाकू वेदांतले 3 कम्युनिटीक मेळ्ळे आनी एक कम्युनिटी म्हळ्यार धनगर उरलेली. ते 3 ते 23 आतां 23 वर्सां जाली आमी फॉलोअप करतात. आनी ह्या 23 वर्सां भितर ज्यो क्वेरीज काडप जाल्ल्यो आरजीआयन तितल्यो तेचें आमी निवारण केल्लें आसा. तितलें निवारण केलां. आनी आतां हें सगळें करून सुद्दां आतां जर तें रिजेक्ट जावप अशें जावपाकूच शकना. कित्याक रिजेक्ट जावपाक जाय तेन्ना जावूंक जाय आसलें न्ही. प्रत्येक तुटी काडल्यो जे हें हाडात तें हाडात तितलें आमी सगळें दिल्लें आसा. बट आतां नवी त्रुटी खंयची काडल्या तर तांणी नवें पळय निरीक्षण? शेवटची त्रुटी खंयची काडली तेणी कांयच परची एक त्रुटी काडल्या ती समाज कल्याण खात्याची थोडी मिस्टेक आसा. कित्याक तेमी गवळी धनगर म्हणून जें आमी नोटिफिकेशन हांगा काडलां समाज कल्याण खात्यान त्या आरजीआयक धाडलें हांगा गॅजेट पब्लीश करून. पूण नॅशनल ओबीसी कमिशनाक धाडली ना. आनी नॅशनल ओबीसी कमिशनाचेर आमी धनगरच आसात अजुनी. जेन्ना धनगरार वयल्यान गवळी धनगर म्हणून जेन्ना सोशियल वेलफेअर डिपार्टमेंटान केलें तें थंय कळोवपा जाय आसलें. तें कळयलें ना. ही एकच त्रुटी काडल्या. ताच्या पयलीं कशी काडली, जेन्ना ताच्या पयलीं एक काडलेली कितें तुमी गवळी धनगर म्हणून तुमचो अहवाल आसा. पूण तुमी सरकारा भितर हांगा गोंयांक धनगर आसा अशें हे खंय तर तुमी पयलीं तुमच्या हांगा राज्याक पयलीं हें करात. तें मागीर हांगा केल्लें. तें करून नोटिफिकेशन काडून तांकां धाडप जालें. आरजीआयक धाडलें. आरजीआय हांगा जालें आरजीआयचें काम जालें. पूण थंय धाडप जालें ना. ओबीसी नॅशनल ओबीसी कमिशन ही एक लास्ट क्वेरीज काडली आनी त्यांनी ट्रायबल मिनिस्ट्रीक धाडली. म्हणजे हे सरकाराच्याच चुकीमुळे अशें जाला म्हणटा तर तुमी इनडायरेक्टली. तशेंच पळोवपाक गेल्यार म्हणजे आमी चूक म्हणया नाका, कितें तरी लॅप्सीस जाले म्हणया, कितें तरी अशें जालें बरोबर म्हणून हें अशें जालें. अशें आमकां कित्याक जाय कित्याक कदाचित तर ते मिस्टेक जाल्ले जाल्यार आयज आरजीआय परत धाडनासलें. एक कडेन जावन वयतालें आमचें. कित्याक सगळी क्वेरीज आमी निवारण केल्लें न्ही. म्हणजे हे नजर अंदाजीन जावं कित्या खातीर जावं पूण काही गजाल घडली. पूण ताची रिप्लाय आतां सीएम आमकां टायम टू टायम आमचे बरोबर आसा. पयलीं पासून आतां पर्यंत आमकां सपोर्ट केल्लो आसा. आतां सुद्दां एक बरें सामकें स्ट्रॉंग लेटर तेमी बरयल्लें आसा की हें ट्रायबल मिनिस्ट्री हें बंद म्हणूंक शकना म्हणून, म्हणजे रिजेक्ट करूंक शकना कित्याक आरजीआयन म्हणलेंच ना. ओके. सो आतां हें रेक्टिफिकेशन करचें पडटलें. आनी तो प्रोसेस तुमी म्हणटा लेटर सीएमान बरयला. आतां तें हें फुडलें बाकीचें आतां परत तुमी करतले डॉक्युमेंटेशन. कितें करपा आतां परत ट्रायबल मिनिस्ट्री कडेन ते रिजेक्ट म्हणला पळय ते परत ह्या करचे फाटी घेवचे पडटले कित्याक सीएमाच्या लेटराच्या आदाराचेर. आनी तेजे उपरांत आरजीआयन
नॅशनल ओबीसी कमिशना कडेन डिपार्टमेंटान कळोवचें पडटलें समाज कल्याण खात्यान. तेजे उपरांत परत अर्जान सगळें जाली म्हणून ट्रायबल मिनिस्ट्री कळयले उपरांत मागीर फुडलें जें काम आसा तें ट्रायबल मिनिस्ट्री आसा. ट्रायबल मिनिस्ट्रीन मागीर त्या हावजाक प्रेझेंट करचें पडटलें आनी थंय मागीर मेजॉरिटीन तें पास करचें म्हणजे लोकसभेन येतले ते लोकसभेक दोनूय हावजांनी येतले. सो मातसो लेंथी प्रोसेस आसा पण निमणो टप्पो म्हणया. निमणो टप्पो. पण पयली ही चूक आतां सुदारची पडटली. हय करेक्ट. मागीरूच मातशें एडिशनल काम आनी जालें कित्याक आतां आमी गेले तितलो टायम गेलो ना. टायम मातसो गेलो. आणि हेतून आता म्हाका दिसता दुसरो एक गजाल जावपाची की एसटी रिझर्वेशनाच्यो हय. गोंयांत आतां हे हालचाली जाले. बरोबर. हो जर तुमचो धनगरांचो जर एसटीन भितर जर आस्पाव जाल्लो जाल्यार म्हाका दिसता तुमकांय ते केप्या भितर बऱ्याक पडपाची. न्ही बऱ्याक पडपाक जालेच पण आमी आतां पॉलिटिकल रिजर्वेशना खातीर आमी इतलीं वर्सां ट्राय करता अशें ना. रिजर्वेशनचो पॉलिटिकल रिजर्वेशन टायमींग जुळोवन येयल्लो पळय आतां. बरोबर. पण आमचो हो प्रयत्न आसा तो केन्ना 2003 साकून आतां आसा. तेजे उपरांत 5 अहवाल जाले. 5 अहवाला खातीर आमी खूब मेहनत घेतल्या. प्रत्येक सरकार जो सरकार येयला 2003 त्या टायमार पर्रीकर सरकार, तेजे उपरांत राणे साहेब सरकार, तेजे उपरांत दिगंबर कामत सरकार, तेजे उपरांत परत पर्रीकर साहेब सरकार, मागीर पार्सेकर सरकार, तेजे उपरांत परत मागीर पर्रीकर साहेब सरकार आनी तेजे उपरांत दोतोर सरकार ते आतां 2 फावटी. म्हणजे की ह्या सगळ्या 7 मुख्यमंत्र्यां कडच्यान जेन्ना कितें काम करून घेवपाक जाय कित्याक त्या टायमार करपाक जाय ते फाटल्यान लावन म्हणटा अशें आमी केल्लें आसा आनी ताका लागून ते सगळे क्वेरीज जे आसा ते निवारण जाल्ले आसा. सो हो प्रोसेस आतां मातसो आनी टायम लागतलो आनी तुमकां फुडें करचें पडटलें. बरोबर. हो जालो धनगर आरक्षणाचो विशय, तुमी ते क्लियर. बरें, समाजा भितर हेचेर कितें आतां प्रतिक्रिया आसा? काय समाज म्हणटा डबल इंजिन सरकार आसा आनी तरी जायना? ना, समाजा भितर भरपूर अस्वस्थता आसा, नाराजी आसा. असो कितें आसता प्रत्येक पावटी तांकां म्हणजे आश्वासन मेळत गेल्ले आसात पण ते अजूनही काही पदरा पडना. आयज आमी सगळ्यातले म्हणजे जेन्युइन कम्युनिटी म्हणून सगळ्यात म्हणटा, सगळ्या पॉलिटिकल पार्टीचे लिडर म्हणटात आज पर्यंत सगळ्यांत की धनगरांक पयलीं मेळपाक जाय. पण तीच कम्युनिटी अजून उरल्या न्हू. आनी आज जातले फाल्यां जातले फाल्यां अशें म्हणून कितें ना कितें जायत आसा. लोकांक कितें पयर आमी जेन्ना हें सांगपा खातीर अशें जाल्लें आमी सांगपा खातीर हांवें पयर मिटींग आपयल्ली. 14 तारखेक मिटींग आपयल्ली आयतारा गेल्ले आयतारा. तेन्ना सुद्दां ना म्हळ्यार प्रॉमिनंट लोक आमचे सगळे 12 तालुक्याच्यो कमिट्यो, तालुक्याची कमिटी आनी स्टेट कमिटी आमची सेंट्रल कमिटी आनी सगळे प्रॉमिनंट लोक म्हणजे आजीबाजी कमिटी समिती आसताली, पंच वांगडी आसताले, काही प्रतिष्ठीत नागरीक, डॉक्टर आसताले, इंजिनियर, कोण आमचे मेन लोक आहात त्यांच्या 600-700 लोकांच्या मिटींग आपयली. थंय सुद्दां तशी नाराजी जाल्ली. आता हे खंय तरी एक म्हणजे लोकां भितर बी पाशा म्हणजे हे आसता लिमीट आसता न्ही ते पासात झडटा म्हणटा अशी गजाल घडला. फाल्यां तुमचेरूय दुशणां दितले कोण, अरे आतां कित्याक करिना तुमी सरकारान? आतां सुद्दां एक समाजाचो लिडर म्हणून जेन्ना आमचे भशेन कितें करपा ते करता आमी, करीत येयल्ले आसात. जे आज सुद्दां आमी सांगता हांगा थोडक्यात सांगता पण आमी हाजे भायर खूब कितें आमी आज पर्यंत प्रयत्न केल्ले आसा. खूब खटपटी करच्यो पडटा. खूब तरी देखून जर जायना जाल्यार खंय ती निराशा येता न्ही. आनी तेतूंत भितर लोकांक सुद्दां बाबा म्हणजे बाबा आज जातले फाल्यां जातले केन्ना म्हण सांगतले, कितले दीस म्हण सांगतले. हे आतां क्वेरीज आसा तुटी काडटा हे ते बरोबर आहा. पूण एक मनशाक सर्वसाधारण मनशाक आसता कितली पावटी कितली वर्सां क्वेरीज म्हण काडटले, केन्ना न्याय मेळटलो आमकां? फाल्यां खंयच्या तरी केप्याच्या एका गांवांतलो धनगर बांदव उठून तुमकां म्हणपाक शकता कितें तुमी पोरखेळ करताले काय म्हणून, बिकॉज तांकां हे मदल्यो एकदां खबर आसना म्हणटात न्ही. आसता तेन्ना आसता म्हणटा आनी तेंचे मिस्टेक ना वाड्यांची, भावना आसता आनी प्रत्येकाक दिसता बा इतलीं वर्सां कित्याक जायना. सगळे जण लोक म्हणटा की धनगरां मेळपाक जाय, काही अडकळ ना. डबल इंजिन सरकार ते आसा, सरकारय पोषक वातावरण आहा, दोन्ही सरकार आसात आनी कित्याक उरता अशें प्रत्येकाक दिसता न्ही. त्यातून एक फळी आसता ती म्हणजे सुशिक्षीत समाजाची, म्हणजे तुमचे भुरगे आसा खुबशे शिकल्या. करेक्ट कितें जाता सुशिक्षीत समाज आहा न्हू तांकां कोण पिश्याक हाडूंक शकना. आतां पयलीं काही राजकारणी कितें हा करी बेश्टे आपल्या वयले बोल काडून उडोवपा जाय म्हणून अरे तुमचें तें जायना कित्या खातीर, तें महाराष्ट्रा जालें ना अजुनी, कर्नाटका जालें ना, त्या राज्यांनी जालें ना म्हणून तुमचें जायना अशें सांगपाचो प्रयत्न करी. पूण आयज सगळ्या लोकांक खबर आहा की ते रिजन स्पेसिफीक आसा. त्या खंयच्याय एक राज्याक दिली म्हणून दुसऱ्या राज्याक दिवपा जाय अशें ना. खंयच्याय एक राज्य खंयची स्टेट फाल्यां महाराष्ट्रा भितर एक खंयच्याय स्टेटी भितर दिले, एक तालुक्या डिस्ट्रिक्टाक दिले, एक जिल्ह्याक दिले जाल्यार सगळे जिल्ह्याक दिवपा जाय अशें ना. तशें आसता. आयज गुजरात जे 36 डिस्ट्रिक्ट आसात, 36तले 3 डिस्ट्रिक्टाक ऑलरेडी धनगरांक दिल्ले आसा एसटी, बाकी कडेन दिल्ला. अशें आसता, खूब कडेन आसता. जशें आज बिहाराक दिला, झारखंडाक दिला,
ओरिसाक दिल्ले आसा, काही जिल्ह्यान दिला पुराय त्या- स्टेटीक ना. ना. कित्याक कशें आसता, त्या जिल्ह्याचे धनगर बांधव आसतले, त्यांची राहणीमान कशें आसा, त्या भागान ते शिक्षीत लोक कशे, शिक्षणाच्या बळाचे कितली पर्सेंटेज किती आसा, आर्थीक दृष्ट्या कशें आसा, बरोबर. हे सगळं विचार करून निकष हे सगळे हे पळयतात. काढून न्ही तांकां हे ठरयतात. गोंयान हे सगळे फुल स्टेटीकूच जातले काय तुम्ही म्हणटा तशें बी न्ही, जावपा आहा? गोंयाक फुल स्टेटीकच जावपा जाय कित्याक म्हणटा आमी, कित्याक गोंयाक पयली एक ल्हान स्टेट आणि प्रत्येक आमच्या प्रत्येक तालुक्यान थोडे थोडे लोक आसात न्ही, काही एक 4-5 बरोबर. 2-3 तालुक्यांनी चड आसात, तर बाकी तालुक्यांनी हे आसा. पूण हांगा एकी कडेन दिवपाचे अशें तशें म्हणूंक मेळचें ना. बरोबर. मागीर कित्याक तो परत आमी- भेदभाव जातलो परत. आणि तेतून आता हांगा परत तशें पळोवपाक गेल्यार कुशावती भितर चडांत चड म्हणजे सांगे, धारबांदोडा हांगा चड लोक आसात, आणि ते मागास आसात अजून आसात. चड. तशेंच त्या 70 भागांनी आसात. बरोबर. म्हणजे आमी आमकोच डिस्ट्रिक्ट म्हणूंक शकना, आमी फुल स्टेट म्हणून state कव्हर म्हणून. करप. पूण आमकां स्टेटी दिले म्हणून काय आनी खंयच्या राज्यात दिवपा जाय अशातली काय ना. ह्या काही लोक मिसगायड पयली, काही नेते करी पयली, आनी आतां ते आमचे मनशाक ते आमचे काही लोक आमी हे पिशा काडूंक शकना न्ही. भुरगे शिकले आता, कितले आसात सगळ्यांक खबर आसा. सुशिक्षीत झाले. सगळे वाचन करतात, सगळे स्टडी करतात, सगळ्यांक खबर आसा कितें ना कितें तें. सो आता जेन्ना आमी धनगर समाज म्हणटात गोंयचो, हांवें अशें एक नोट केला की आयज आमी बदलतात, सगळें जग बदलता, बट काय कोर गजाली आमी विसरतात काय कितें हें तुमी जाणवता तुमकां? काय ते प्रगतीन भितर आमचें हें जाता, ना जाता? उदाहरण बरं उदाहरण सांगता तुमकां. आतां तुमची भाशा आसा एक, जी इतकी गोड आसा, आयकपाक इतली बरी दिसता, बरोबर. पूण हांवें एक नोट केला की आमी आतां चित्पावन, आमची एक भाशा आसा चित्पावनी म्हणून. आमी आपापसात मेळ्ळे का हांव तरी ती उलयतां, मागीर कोण सायडीक जग आसूं, तुमच्या भितर जेन्ना आसा पळय ती भाशा उलोवन मातशी तुमी कोंकणी उलयता किंवा अशें, आनी हें अशें कित्याक जाता हें हांव सदांच चिंततां. ना, अजूनय तशें उलयता आमचे लोक, ना अशें ना. तुमची युवा पिढी जी आसा हय, ते ह्या भाशेचो प्रचार जावपा जाय, तो प्रसार जावपाक आपली जाय. आहा ती. हय, बरोबर बरोबर. हे तुमकां दिसता का ना? ते हय, हय, आरक्षण आणि हे हय, प्रगती बरोबर, समाजाची ती पूण उलयता अजून सगळेच तशें. जरी आता बाकी कडेन सगळ्या ओपनली भायर उलयता आसतना जरी जी आता आमची स्टडीची लँग्वेज म्हणजे कोंकणी. ती कोंकणी उलयता खरें, पूण आपल्या आपल्या भागांनी उलयता, घरांनी उलयता आसतना आपली भाशा उलयतात. कित्याक कारण तुमची भाशा कानार पडली काय एक ते मोग जाणवता, हय. जिवाळो दिसता, गोंया कडले नाते आपली जमनी ह्याची म्हणजे आपले पण अशें तयार जाता. जालें. सो हे तुम्ही म्हाका दिसता निरीक्षण नोंद केलें. हय, उलयता लोक तशें आसता. हे म्हाका नोट जालें म्हणून जस्ट तुमच्याकडे हे मांडले. जालें. बरें, हो जालो राजकीय हे आरक्षणाचो correct, विशय किंवा correct. एसटीचो विशय, तुमकां एसटीन समावेश जावपा जाय. हय. आता दुसरो बोवाळ चल्ला तुमचो, म्हणजे जर आमी पॉलिटिकल उलयले जाल्यार केपें एसटी जाता अशें चल्लां. कितें तुमच्या मनान कितें चल्लां? पळय बाब, एसटी जाता न्ही, आनी एसटी जे पॉलिटिकल रिजर्वेशन तांकां मेळपाकच जाय. म्हळ्यार जरी गांवकू वेदांतल्यान म्हळ्यार आमी धनगर जरी जालें ना जाल्यार सुद्दां म्हणजे पयलीं पासून मत अशें आसा, हांव पयलीं पासून म्हजो हो स्टँड, आमचो 4 भावांची लढाई म्हणजे मागणी. 4 भावांतल्या 3 भाव आमी इन्क्लूड जाले, मग गावडा, कुणबी, वेळीप, धनगर उरलो, आयज न्हू फाल्यां जातलो. पूण 4 आमकां समाधान आहा, अशीच हांव प्रत्येक फावटी उलयता येयल्लो आहा की एटलिस्ट 3 भाव तरी जाले, एक भाव आज न्हू फाल्यां जातलो. आतां हे 23 वर्सां उपरांत रिजर्वेशन जो पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचो प्रश्न येता, आतांय म्हजी मत तीच आसा. जांकां रिजर्वेशन तांकां एसटी स्टेटस मेळोन 23 वर्सां जाली, म्हळ्यार त्या समाजाचो रायट तो, तांकां पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळपाकच जाय, हो रायट. आतां तेतूंतल्यान आमचो मतदारसंघ आमी इन्क्लूड जालो ना, ही गजाल वेगळी, ती वेगळी. पूण ताका लागून हांव असो म्हणूंक शकना की अरे बाबा फाल्यां एसटी रिजर्वेशन जाले उपरांत केपें म्हाका बसूंक मेळना पण ते मेळपा नाका हें म्हणूंक शकना हांव, कित्याक तो रायट. बरोबर. त्या म्हणजे जे एसटी पडले उपरांत तो रायट. कारण त्याच एसटी भावांनी तुमकां इतले वर्सां हाडले निवडून, ह्या सत्तेपर्यंत तुम्ही बरोबर पावले. बरोबर बरोबर. आनी मेळपाकच जाय. हांव अशें म्हणना की कोणाची अशी मालमत्ता आसना, हो मतदारसंघ लायफ टायम हांवूच आसतलो, अशें आसना न्ही तें. आनी तो आमची जाला ही गजाल वेगळी. आतां दुसरी विचार, आतां आमच्या सारकी मनशाचो पक्षांनी खंय तरी विचार करपाक ती वेगळी गजाल. बाबा खंय विचार करप, कितें करप, कळ्ळें न्ही. तुमच्या तकलेन ना अशें काय बाबा केपें जालें तर खंय कुंकळे तुमी खूब एक्टिव्ह आसतले, कारण पळय हांव सांगता, काली म्हाका कोणी अशें विचारप जालें हांवें तांकां चड हांव केन्ना उलोवपाक वचना आनी म्हजे हावे दावे हांव असो तसो म्हाका सांगपाची संवय ना. पूण तुका एक सांगू, जो बाबा कवळेकर आहा तो फक्त केप्या पुरती मर्यादीत ना किंवा आमी अमुकच तमुकच मतदारसंघा पुरती मर्यादीत ना. हेजो जर सारके सर्वे जर करीत
जाल्यार कळटलें कित्याक हांवें गेली 30 वर्सांचे वयर हांवें म्हजें कार्य आसा. एक फावटी जिल्हा 20 वर्सां आमदार आनी आतां तेज्या पयलीं सुद्दां जिल्हा जावचे पयलीं सुद्दां जें हांवें कार्य केल्लें आसा तें कार्य म्हजें आसा तें हांवें केन्ना भेदभाव केलो ना. जात पात पळयलो ना, पार्टी पक्षय खंयचो तो पळयलो ना. आनी जे अशे पद्दतीन जें कार्य केल्लें आसा न्ही हांवें त्या कार्याची पावती न्ही लोक दिता. कळ्ळें न्हू. ताका लागून म्हाका अमक्याच मतदारसंघा प्रती हांव आतां पळय कोणाक दिसता रे हो तर सद्या आमदार ना आनी फुडली कसल्यो गजाली उलयता काय म्हूण. पूण हो आमदार ना पूण आमदार ना म्हणून हांव हेजो अर्थ की हांव एक मतदारसंघाक काही घात जालो म्हणून आमदार हांव ना म्हणून राजकीय दृष्ट्या लुळो पांगडो पडोवंक ना अजून. हो म्हाका जालो तो घात परत परत जावंक शकना. हो घात कित्याक हांव पयलींच ज्या त्या पक्षांतल्यान ह्या पक्षा आयले उपरांत म्हणजे पयलीं इलेक्शन एक आणि येयले तुम्ही उपरांत मातशे ते लायटली घेतले. लायटली घेतले आनी काही लोकांनी बरोबर रावन म्हणटा अशें कितें म्हणटा फाटल्यान सुरा कितें म्हणप हा, आसता फाटीन सुरो घातलो म्हणून. तशे पद्दतीन काही गजाली केला आनी हांव सगळ्यांक आपलेच म्हणून घेवन गेलो. पूण तो एक घात जालो म्हजो. पूण घात एक फावटी परत परत जायना आनी म्हणून हांव आतां आमदार ना सद्या म्हणून हांव काही हें न्ही म्हणजे तो कोणाक दिसता कितें रे काही भागांनी त्या भागाक काही आमदार आसात तेच पॉवरफूल आनी आमदार ना ना. म्हणजे कार्य जें आसा तें एकच मतदारसंघा पुरती मर्यादीत ना आनी जें कार्य करता आसतना कोणाक भेदभाव करनासतना कार्य केल्लें आसा म्हणून आमचें नांव खंय ना फुडें येता. म्हणून आमकां कितें जाता आमी ते शो ऑफ करपाचो प्रयत्न केन्ना करनात किंवा व्हडल्यो व्हडल्यो बातय पब्लिसिटी अशें तशें तशें तें करपाक केन्ना करनात आनी करपाक नाकाय बी कितें आहा तें लोकांक खबर आसता. सो हे राजकीय आरक्षण एसटी खातीर जाले तरी फुडले फावटी तुम्ही आमदार म्हणून आसतले आसपाकच जाय. विधानसभेत. मतदारसंघ मागीर पळय तो तकलेन तुमच्या आसतलो ते तुम्ही आता उघड करिना. म्हणून हांवें म्हणून म्हणलें घात एक फावटी जावंक शकता परत परत न्ही. घात म्हणटा एक फावटी जावंक शकता परत परत जाऊ परत शकना. परत जावंक शकना तितूंतल्यान आनी परत परत जालो आनी परत परत जालो जाल्यार मग तो मास लिडर कित्याक म्हणटा कसो म्हणप तो बरोबर एक फावटी घात जावंक शकता परत परत घात जाल्यार मागीर पोको मनीस जालो बरोबर. मागीर तेका काय वालोर काय वालोर आसना. लोकसभेन मातशी संधी उकली न्ही तेच ते आनी आतां परत उलोवंक काय फायदो. लोक तेन्नाय म्हणून आतांय म्हणटात म्हणत असतात त्या टायमार कितें घडलें तेजेर वचपाक येना पूण ते कितें तरी मनशा बद्दल कितें कॅपेसिटी आहा म्हणून तर लोक उलयता न्ही अजून लोक उलयता न्हू. तुम्ही सुद्दां सर्वे करून पळयलें जाल्यार तेन्नाय तुमकां कळ आतांय कळटा कितें जाय सोड काही गजाली आहा त्यो तेजे जाला तेजें उलोवप ना. लोकांची पावती म्हाका तेन्नाय मेळ्ळा आनी आतांय मेळटा. हांव म्हणटा हें म्हजें जें इतलें कार्य केलां तेजी कमाई. लोकांच्या तोंडांतल्यान जें आयकूं तेन्ना येयन आतां येता पळय सगळे कडेन कळ्ळें तें म्हत्वाचें. तिसरो मुद्दो तुमचे बरोबर उलयतना चुकोवंक शकना तो म्हणजे कला अकादमी. परत ती आतां रिनोव्हेशनाक तुमी काडटा दिसता. लोक म्हणटा की हें कितें चलना काय म्हणून सरकाराचें. पयलीं मोडले कोट्यांनी तेतून काय तुमचो काय सहभाग नासलो. आता तुम्ही अध्यक्ष आसतना आता ती परत रिनोव्हेशनाक घेतली. आता ती कितले कोटींक परत रिनोव्हेशनाक घेतली परत कितले म्हयने बंद उरतली कितें म्हणून आसतली. पळय आतां सद्या बारीकशें दुरुस्तीचें काम चालू केलां तें PWD खात्यान चालू केल्लें. पयलीं तेमीच केल्लें तें आतां पूण आतां जे आनी कसलें कसलें काम करतले आनी कितें करपा जाय तेजे खातीर सरकारान डॉक्टर आमच्या सीएमानच टास्क फोर्साची नेमणूक केल्या आनी विजय केंकरे बाब तेजे नेतृत्व करता आनी बाकी सगळे लोक आसात. त्यांच्या हाजे प्रमाणे मागीर फुडें तेमी काही कन्सल्टंट अपॉइंट केल्ले आसात काही एक्सपर्ट लोकांचे ओपिनियन घेतले आसात आनी तेजे प्रमाणे जर फुडें कितें जर आनी कितें करपा जाय जाल्यार फुडें ठरतलें. अजून अमकेंच करप तांचें कांय जालें ना पूण आतां फक्त काही तरी मायनर म्हणजे काही रिपेरिंग मायनर म्हणून कितलो खर्च परत कितले आंकडो ना येता आमकोच खर्च असो म्हणना कोटी बी तशें न्ही मायनर म्हणजे स्टेजी पुरती जे काही रिपेरिंग चालू ते PWD खात्याच परत करीत आसा त्याच कॉन्ट्रॅक्टर करून घेता. पूण बंद उरतली कला अकादमी परत. कला अकादमी बंद म्हणल्यार पळय आतां हें काम त्यांची जे एक्सपर्ट टीम आसा त्यांचे जें काम कितलें ते सांगतले त्या प्रमाणे मागीर फुडें कळटलें कितले दीस आनी काम करपाचें उरतलें तें. सद्या व्हडलेशें न्ही सद्या आतां आमी थोडेशें आमी PWD काम जे दुरुस्ती करपाचें आहा जाल्लें तें आमचें त्या हॉला पुरतें मेन हॉल आहा तेजे पुरतें चालू आहा तें म्हणून तें सुद्दां आमी आतां हें बुकींग बी घेवप चालू आसा पूण तें चड दीस हें जावचें ना. मागीर मेजर काही गजाली जर करपा जाय जाल्यार तेन्ना ते रिपोर्टूय ठरतले. आता ते केन्ना पर्यंत येतलो रिपोर्ट आनी आमी आतां कितें काम करपाचें म्हणजे तें तुमचें पावसाच्या सरकार ह्यो टर्म हम्म. कारण आता म्हणचेच पडले ना की भारतीय जनता पक्षानूच हें कांड केलें कला अकादमीचें आनी आता तेंच्या निदान दुसरें सरकार येवच्या पयलीं तरी हें निस्तरतलें काय हें परत फुडल्या सरकाराचेर हें जातलें कंटिन्यू जातलें.
नाही पळय कितें जाता फुडलें सरकार तुमचेच? फुडलें सरकार तुमचेच. ऑफकोर्स म्हणटकीर हांव कितें म्हणा की ह्या हेजेर काम तितलें व्हडलें हांव हे घडके सांगपाक शकना हा. कितले दीस काम करूं शकता ओके. सो अजून ते थरोवंक ना. हय, ना म्हणजे कितले म्हयने उरतले, केन्ना स्टार्ट जातले ते. बरोबर बट तुम्ही ओव्हरऑल हे सगळे ताबो घेतल्या उपरांत कला अकादमीचो कशी कामगिरी तुमी स्वताची तुमची कशी ना आमी पळयता? कितें केलां मरे हांवें जेन्ना ताबो घेतलो उपरांत जेन्ना हे रिपेरींग हो एक भाग तो पयलीं कितें घडला ते पळय जालें. खूब ते क्रिटिसायज तुमकां जालें लागत माती ना. गोबर ते वेगळो भाग पूण ज्यो एक्टिविटी कला अकादमीच्यो बंद पडलेल्यो कित्याक कला अकादमी कडेन पळोवपाचो लोकांचो दृश्टिकोन एक वेगळो आसा बदललो मदल्या काळान आतां. खूब बदललो नेगेटिव्ह जे जालो कलाकार खूब. जे आर्टिस्ट जे आसात तांकां जावं किंवा ओर सर्वसादारण म्हणजे सगळ्यांचोच कित्याक कला अकादमी अशी ही संस्था की सगळ्यो ल्हान मोठ्यो संस्था कला अकादमी कडेन पळयतना आपले आदर्श अशे पळयता प्रमुख संस्था. प्रमुख संस्था पळयतात आनी थंय खंय तरी कांय गजाल्यो ज्यो हे जाल्ल्यो ताका लागून खुबशे काही क्रिटिसायज जाले आनी कांय जाल्ल्यो त्यो परत कशा बरो पथाचेर हाडून परत एक फावटी जाग्यार हाडून सगळें व्यवस्थीत जशें पयलीं चलत जशें कला अकादमीचो रुतबो आशिल्लो जशें कला अकादमीचो स्टेटस आशिल्लो तो परत हाडपा खातीर कसले कार्यक्रम जावप सगळे लोकांक जे दुराविल्ले लोक आसात तांकां परत हाडून जोडप आनी सगळे एक्टिविटी चालू करप अशे पद्दतीन प्रयत्न केल्लो आसा आनी वन बाय वन आमी चालू केला जे काही एक्टिविटी बंद पडलेल्यो त्यो एक्टिविटी आमी चालू केल्ल्यो आसा वन बाय वन चालू केल्ल्यो आसा म्हणजे खंयच काही कोणाक हें नासतना काही आमी आर्टिस्ट लोकांचे ओपिनियन घेतले आसात खुबशे लोकांचे हें घेवन कितें जाय कितें कितें हें जाल्लें आसा तें पळय जाणून घेवपा जाय न्हू आनी त्या पद्दतीन आयज आमी वन बाय वन सुदारणा करपाक चालू केल्ली आसा. सो सर तुम्ही तुमच्या वेळ दिलो आमच्या स्टुडिओन भितर येवन ही भासाभास केली. वेगवेगळे विषय तुम्ही मांडले. राजकीय आरक्षण, धनगर आरक्षण जावंक ना, हय. ते कशें आतां चुको सुदारपा जाय आनी ते करून घेवपा जाय ही एक मोठी जबाबदारी समाजाचो बरोबर, नेतो म्हणून बरोबर. तुमचेर आसा आसा आणि फाटली कितलीशीच वर्सां तुम्ही हो सगळो फॉलोअप घेतात. सो हो तुमची सगळी समाजाची अपेक्षा बेगोबेग पुरी जावची आणि तुमची मागणी फळाक येवची जी सगळ्यो चुको जाल्यात त्यो सुदारून इतलें आमी मागता आनी आमी हांगाच थांबता. तुम्ही वेळ दिलो त्या खातीर देव बरें करूं. आमी हांगाच थांबता. तुम्ही पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोय. The Voice for Goy.